हाय एवरीवन, आय एम बॅक विथ माय अनदर व्लॉग. आणि आयची सकाळ आमची महाबळेश्वराकसून स्टार्ट जाली. आणि आमी ज्या रुमांक रावल्ली पळय थंयसर असो व्ह्यू आसलो. थंय खेळपाक लागून खूब कितें आसले, बट पावसाच्या कारणान सगळे बंद आसले. फक्त तुमकां दोनूच गेमी खेळपाक मेळटाल्यो. ही पळयात, ही ती गेम खेळपाक मेळटाली. बट बॅड लक, आमकां कांयच गावोंक ना भितून. हे पळयात, हे पॅम्पलेटार तुमकां सगळ्या जाग्यांची नांवां दिल्या. महाबळेश्वरान खंय खंय कितें भोंवपाक जाय पळय ते. आनी सगळे जागे मुद्दमूच पळया, कित्याक तेजो व्ह्यू पळोवन खूबच बरें दिसता. आनी हांगासर न्हू गेमी जाल्यार खेळपाक खूबच आसा. कोणाक तर इंट्रस्ट आसा गेमी असल्यो खेळपाक जाल्यार तेंच्यांनी येवपाचें. खूब गेमी खेळपाक मेळटा हांगासर. आनी आमकां वाटेक एक माकड गावलो, तेका आमी दिली कातली खावपाक. बट ती तेणी सकयल उडयली आनी कसलें तोंड केलें तें पळय. तेच्या उपरांत आमी आमच्या पयल्या पॉयंटार पावली आनी आमच्या पोटाक लागलेली भूक. सो थंयसर पयलीं आमी मॅगी ऑर्डर केली. आनी ही पळयात, आमची मॅगी सारकी गरम गरम येयली. आनी डॅडीन घेतलेली मिसळ पाव आनी चाव. आनी ते सगळे तुमकां न्हू बरे फ्रेश दितात आनी गरम गरम दितात खावपाक. ते खाल्ले बीन आनी आमी पोवपाक गेली हंटींग पॉयंट. थंय नॉन स्टॉप पावस पडटालो म्हणून आमकां ते पळोवपाक मेळोंक ना. थंय सगळे धुकेच, कांयच दिसनासलें पळोवपाक. थंयसरूच फुडें वचून तुमकां आनी एक पॉयंट मेळटा, तेजें नांव आसा इको पॉयंट. हो पळयात, पावस पडटा म्हणून आमकां कांयच सारकें पळोवपाक मेळोंक ना. सगळें अशेंच दिसता वायट वायटूच. हें जें तुमी उदीक पळयतात पळय तें सगळें झाडां पालांचें उदक. लास्ट टायम म्हाजो भाव येयल्लो पळय तेन्ना तांकां हें उदक पिवपाक दिल्लें पळय, एक थंय दादलो बसून. पूण ह्या फावटी कोणूच नासलो थंयसर. आनी तेच्या उपरांत आमी ऑथर्स सीट पॉयंट भोवपाक गेली. अशें म्हणटात हांगासर अशें गुड्ड्यो बीन मारल्यो जाल्यार परत्यो येतात. आनी स्लो स्लो हांगासर मातसो मातसो व्ह्यू दिसपाक लागलो. हे धुके आसा पळय ते कमी जावपाक लागले. हो पळयात हांगासरलो व्ह्यू, एन्जॉय करात तुमी बी. आनी मातशे वक्तान सारकेंच क्लियर जालें. हे पळयात, खूब बरो दिसता न्हू व्ह्यू पळोवपाक. तुमी केन्ना हे फ्रूट खाल्ला? हेका चिबडा म्हणटात खंय. आनी हांगासर तोरां, पेरां, चेरी, बेरीज खूब कितें तशें गावतालें. मागीर आमी नेक्स्ट पॉयंटार गेली. तो पॉयंटाचें नांव आसा सावित्री पॉयंट. हो पळयात आनी एन्जॉय करात व्ह्यू. एक सांगपाची गजाल म्हटल्यार, इफ तुमी प्लॅन करता महाबळेश्वर वचपाक जाल्यार पावस नासता पळय तेन्नाच चला. पावसान वचात जाल्यार तुमकां सगळें सारकें पळोवपाक मेळना. आनी थंयसर नॉन स्टॉप पावस पडटा. तेच्या उपरांत आमी मंकी पॉयंटार येयली. डॅडी आनी मा तांकां आंबे दितात. ते धुक्यांक लागून आमकां सारकें कांयच पळोवंक मेळोंक ना. मागीर आमी गेली देवळान. आनी हे देवळाचें नांव आसा अतिबलेश्वर टेम्पल. मागीर हांगा पांयां पडली आनी मागीर दुसऱ्या देवळान गेली. हांगासर गर्दी आसली म्हणून आमी मूख दर्शन केलें. हे देवळाचें नांव महाबळेश्वर शिव टेम्पल. आनी देवाचो आकार सारको रुद्राक्षा भशेन आसलो. आनी हो भायल्यान देवळाचो व्ह्यू. आनी हांगासर चॉकलेटींची वरायटीज आसली. हे पळयात. तेच्या उपरांत आमी तिसऱ्या देवळान गेली. आनी ह्या देवळाचें नांव आसा पंचगंगा टेम्पल. हे आख्खे भरता, बट तेंच्यांनी ती पायपां लावन खाली गेला. आनी हे पळयात, फन अँड मोर गेम झोन. हितून खूब फाशीच्यो गेमी खेळपाक आसल्यो. तेच्या उपरांत आमी चवथ्या देवळान गेली. आनी हे देवळाचें नांव आसा कृष्णबाई टेम्पल. आनी सांगपाची गजाल म्हटल्यार हे देवूळ इल्ले इल्ले करून जमनीन वयता. महाबळेश्वर तुमी आयकलात आसतले स्ट्रॉबेरी सारक्यो फेमस. पूण आतां स्ट्रॉबेरीचो सीझन ना, तेका लागून आमकां स्ट्रॉबेरी मेळोंक ना. आमी महाबळेश्वर थोड्यो प्लेसी पळयल्यो आनी थोड्यो उरल्यो. इफ तुमकां सगळें पळोवपाक जाय जाल्यार एटलिस्ट 2 दीस तरी जायत थंयसर. आनी हांव तुमकां प्रिफर करता पावस नासता पळय तेन्नाच या. पावसान जाल्यार कशींच येवं नाका. आनी तुमी आयकलां आसतलें महाबळेश्वरान मॅप्रो गार्डन आसा. तितून खावपाक लागून खूब कितें कितें गावता. आनी थंयसर इतली गर्दी आसलेली. डॅडी ती गर्दी पळोवन म्हणपाक लागलो आमी नेक्स्ट टायम येवया म्हणून.
मागीर आमी थंयसरल्यान भायर सरली. आमच्या लागलेली पोटाक भूक. आमी मागीर खावपाक गेली, खाल्ले बीन आनी भायर सरली आमच्या नेक्स्ट लोकेशनार वचपाक. सो आयच्या खातीर इतलेंच गायज. थँक्यू फॉर वॉचिंग. हांव मेळटा तुमकां नेक्स्ट व्लॉगान. बाय, गुड नायट.